नाजाल्यार माती इरोजन जालें जाल्यार सगळें फाटल्यान या मग फाल्यां परतून येतली इन्स्पेक्ट केलें म्हणून उलयता आं पण ना मागीर परतून येवपाक जाय ती पायप घालता जाल्यार कशी घालची पडली वाड आहा न्हू उदक मातशें पावना तें काल आमी न्यूज व्हायरल केल्लो की हांगा सगळे फ्लडेड जाल्ले आसा आनी घरा रिस्क आसा. आयज मामलेदार ऑफिसांतल्यान तलाटी हांगा इन्स्पेक्शनाक आयिल्लो आसा. पाहणी केली. हय आमी काल हांगा येवन सगळे पळोवन गेल्ले. हांगा खूब उदक आयिल्लें आनी उदक तांचे घराक तेकून सारकें सायडींतल्यान गेल्लें आनी आमी तेंय सांगिल्लें की हें उदक खूब डेंजर, ताची कितें तरी वाट करची पडटली. आनी आज सकाळींच रोखडेंच मामलेदार ऑफिसांतल्यान तलाटी हांगा आयले. तांकांय घेवन आमी इन्स्पेक्ट केला आनी आतां तांणी अशें सांगलां की हांगा आतांच जेन्ना ही परिस्थिती आसा तेन्नाच इंजिनियराक हाडून रेजोल्युशन घेवन इंजिनियराक हाडून हांगा कशी पायपां घालची पडटली. कारण होच पिरियड सारको आसा की उदक कशें येता, खंयच्यान फ्लो येता आनी खंयच्यान तें डायवर्ट करून तें पळोवपाक जाय. सो रितसर आमी आतां बेगीन बेगीन जेन्ना पंचायतीक रेजोल्युशन घेतली आनी रोखडीच फायल मूव करून इंजिनियराक हाडून तें वर्कआउट करतली, जेणे करून फुडलो पावस म्हणल्यार ह्या लोकांक तो त्रास जावचो ना. आयिल्ली तेन्ना तांची फॅमिली कळ्ळें आमकां की ते काल तो भुरगो बरो नाशिल्लो तांचो, तो डॉक्टरागेर गेल्ली आसा. फॅमिली ती कोण ना. सो आमी येवन आज इन्स्पेक्ट केलें. पूण हें जसो जसो पावसाचो जो फ्लो जो वाडलो इवन रातीन सुद्दां हें बरें डेंजरस आसा. कित्याक उदक तांगे सारकें भायर सायडीच्यान तेकून वता आनी हांगा कितें तरी वेवस्था करूंक जाय. कारण उदक हांगा खूब काल पयलीं तेन्ना उदकाचो फ्लो इतलो आशिल्लो की बरें घोपरभर उदक हांगा तांचे सारकें आंगणा कडेन म्हणल्यार जाल्लें. सो थँक्यू. कोण तलाटी नांव कितें? तलाटी सुशांत देसाय. आज आमी एक्सपेक्ट करनाशिल्ले की ते इतले बेगीन येतले. आज तांणी सकाळीं पयले हातून ते हांगा स्पॉटार विजीट करपाक आयले. सो बरें दिसलें की आज डिजास्टर मॅनेजमेंटा अंडर जे टिम्स आसा त्यो आज फास्ट तरेन नेत्रावळी तरी काम करतात. पयले ताणें कालचे जे इन्सिडेंट आसा की फाटल्यान घरा उदक तेकलें किंवा जी धड कोसळ्ळी, ताणें कितें म्हणलां? हय, तांणी तेंच म्हणलां की इवन तांचे ते मातशें ते घरा कडेन ते तळप आसा म्हणून तें उदक हें उरलां. नाजाल्यार ज्या तरेन तो फ्लो आनी काल तांणी ज्या व्हिडियोंतल्यान पळयलें ते म्हणटा की थंयच्यान बेश्टी मोव माती आशिल्ली तें सगळें कातरून वता आशिल्लो. सो थंय प्रोविजन कितें तरी जाय म्हणटा ते. ओके, सो थँक्यू. कालचे इन्सिडेंटाक आयज सकाळींच तुमी आयले आनी ज्या तरेन पाहणी केली, कितें दिसता की हांगा कितें तरी प्रोविजन जाय? लास्ट इयराकूय बी हांगसर उदक भरलेलें तेन्ना हांव येयल्लो. तेन्नाय म्हाका अशें दिसलें की हांगा हें उदक तेंगे घर आसा पळय न्हू ते हायटीर ना. हें उदक मातशें बसून हायट वाडलें जाल्यार तें रोखडें तेंगे घरान भितर सरता. मागीर हांगसर कितें अंडरग्रावंड पायप बी घालून हें उदक डायरेक्ट न्हंय हांगच्यान न्हंय जवळ जवळ 100 मिटरांची आसा. ते पायप घालून ते डायरेक्ट न्हंयक सोडपाचें. आनी ना जाल्यार मागीर कितें जाता, पावस काय वर्सान वर्स येता. अंदू पावस येयलो म्हणटा फुडल्या वर्स पावस येवपाना. मागीर वर्सान वर्स जातलेंच तेंगेलें. वर्सान वर्स उदक घरां उदक भितर सरतलें. म्हणटरीर ताका सोल्युशन एक काडपाचें जाय की पायप घालून भितर, नाल्यार वर्सान वर्स तांकां त्रास जातले. मेन म्हणल्यार डावनल पार्टाक आसले कारणान. हय, घर हें टोटल सगळी उदक आसा ती हांगा न्हंय आसल्या कारणान हांगसरल्यान त्या न्हंयक वचपाची वाट तेंगे. वाट. ओके. सो मेळ्ळी कोण घरा कडली? ना ती कितें तेंगेलो कोण तरी बरो ना म्हणून ती हॉस्पिटलान गेलो. ओके. सो तुमी इन्स्पेक्ट केला. रिपोर्ट सबमीट जातलो मामलेदार ऑफिसाक? रिपोर्ट सबमीट जातलो. नांव कितें? सुशांत. सुशांत. सो थँक्यू.